हांव मारिशा गोन्साल्वीस आणि म्हजे कवितेचे नाव जावन आसा पावसाचो वालोर। पावस येता पावस वेता, पावसाची गरज आसा। पावस येता पावस वेता, पावसाची गरज आसा। पावस येता हर वर्सा, पावस येता हर वर्सा, पावसाक तयारेन सोगोट रावता। पावस येता हर वर्सा, पावस येता हर वर्सा, पावसाक तयारेन सोगोट रावता। सुरवातेक पावस बरो दिसता, सगळेच कडेन उदीक आसता। सुरवातेक पावस बरो दिसता, सगळेच कडेन उदीक आसता। पावस जातोच दाट, म्हणटा पावसान लायली वाट, दिसता आमी देवाचेर कोत्तासो उपकार। पावस जातोच दाट, म्हणटा पावसान लायली वाट, दिसता आमी देवाचेर कोत्तासो उपकार। पावस ना त्या गांवान लोक जाता फुगार, सुकोन जमीन रोडटा बाबडो शेतकार। पावस ना त्या गांवान लोक जाता फुगार, सुकोन जमीन रोडटा बाबडो शेतकार। पूण तांच्या परस चड रोडचें पडटा आमकां हात धरून पोटार। बुकेन मोडटकूच गोमोंक येता पावसाचो वालोर, तेन्ना आर्गां दिता देवाक कोत्ता म्हूण आमचेर फावोर। बुकेन मोडटकूच गोमोंक येता पावसाचो वालोर, तेन्ना आर्गां दिता देवाक कोत्ता म्हूण आमचेर फावोर। दुखल्या बगर गोमना तुका कसलोच वालोर, दुखल्या बगर गोमना तुका कसलोच वालोर। वर्साच्या वर्सा मागो नासतना देव आमकां दिता, देखून आर्गां दिवन देवाक कोरया पावसाचो वालोर। वर्साच्या वर्सा मागो नासतना देव आमकां दिता, देखून आर्गां दिवन देवाक कोरया पावसाचो वालोर। देव बरें करूं।